कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. टोटल ऑल टुगेदर आतापर्यंत आमी 12 ब्लॉक ऑक्शन्स करपाक शकले, जाल्यार ऑलमोस्ट णव ब्लॉक्स हे बेगिनात बेगीन सुरू जातले. दोन तीन फक्त जे Ministry of Environment and Forest and Ministry of Mines, Government of India कडेन अडकले, ते बी तेंच्यांनी एक्सपडायट करता हे एश्युरन्स तांच्यांनी दिल्या. म्हाका दिसता, स्ट्रीमलायन करीत जाल्यार 2025च्या पिरियडात बऱ्यापैकी मायनींग हे खूब मोठ्या प्रमाणात सुरू जातलें हाजी आस्त आसा. हांव जी किशन रेड्डीजी हांचे खूब खूब धन्यवाद म्हणटा, कारण तेंच्यांनी दोन्ही, एक म्हणजे हो ड्युएल कार्यक्रम तेंच्यांनी रोड शो गोंयांत ऑर्गनायज केले आनी दुसरो मायनिंगेचो रिव्यू घेवन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडेन आमचे अडकल्ले बाकीचे विशय हे रिजॉल्व करपाक आमकां मदत जाली. म्हणजे मोदीजी हांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. ह्या पद्दतीचे एक्सप्लोरेशनान प्रायवेट सेक्टर्स इन्वॉल्व करप आनी the road show on the critical minerals जो तांच्यांनी लॉन्च केला, डिफरंट कंट्रीज आशिल्ले आसल्या क्रिटिकल मिनरल्स हे इन डिफरंट सेक्टर्स, हातूंतल्यान ताजो उपयोग खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो.